सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोक्तो सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलावतो सोकोरो आईला बाबा पटलावतो सोकोरो आईला बाबा स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो सोकोरो स्तुति तुझी गावो मोक्तो सोकोरो स्तुति तुझी गावो पटलावतो सोकोरो आईला जेजू पटलावतो सोकोरो आईला जेजू स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो सोकोरो कृपा तुझी जोडो मोक्तो सोकोरो कृपा तुझी जोडो पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या पटलावतो सोकोरो आईला आत्म्या स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो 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 देवान तुझो म्हजो आमचो हर एकल्याचो वर्त मोग केला त्या मोगान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें रचलां पोसलां राखलां सांबाळलां आमचो खरोच ताणें मोग केला देखून ताजो श्वास ताजो प्राण ताजो जीव ताणें आमच्या कुडींत घाला मात्रेन येदोळ पर्यंत तो जीव सांबाळला हांवच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीत हांव ही घडी पर्यंत आमच्या जिवितांतली कितलीं वर्सां उगडास करा हर एक वर्स हर एक म्हयनो हर एक हप्तो हर एक दीस हर एक वर हर एक मिनट हर एक सेकंड हर एक घडी ताणें राखून सांबाळून व्हेला पूण आमी ताजो मोग आनीकी अणभव करीन आसलेल्या बरी जिवन आसा खरेंच तूं ताजो मोग करताय तर ताजी सेवा करूंक अवकाश ताजो पाटलाव करूंक अवकाश ताच्या पांयां येवन बसोवंक अवकाश ताका आयकोवंक अवकाश मागणें तो कितें सांगता तें करूंक अवकाश आज परत आमकां विचारया आमी तयार आसा गी म्हणून ह्या फुडां ताका विश्वास रावंक मात्र जें कितें तो सांगता तें करूंक आमी तयार आसा गी म्हणल्यार आमकां विचारया एकांतरांत आमी आयकत आसतना हर एक उतार वय जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विचारता ते मतींत आमी खंयसय आनी गावया.
जम करताय गे ओय जेजू मोकरता जम करताय गे ओय जेजू मोकरता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता राईक मुझे उतार आणि कर मोजो फाटला राईक मुझे उतार आणि कर मोजो फाटला शेळयांक मोजा देतो सरो मेंढ्यांक मोजा देतो वेश शेळयांक मोजा देतो सरो मेंढ्यांक मोजा देतो वेश तुम जम करताय गे ओय जेजू मोकरता तुम जम करताय गे ओय जेजू मोकरता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता मुझे सरशी आणि कर मोजी कोशी तर ये मुझे सरशी आणि कर मोजी कोशी दट्टा तुका मोजा शेतान सलवार करूंक पत्ते अत्म्या दट्टा तुका मोजा शेतान सलवार करूंक पत्ते अत्म्या तुमको जम करताय गे ओय जेजू मोकरता तुमको जम करताय गे ओय जेजू मोकरता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता मोजे खाते आणि सांग मोजे होता तर वोस मोजे खाते आणि सांग मोजे होता एकठांय करून लाना वोडा हाडतो तांका वरा जेवणाक एकठांय करून लाना वोडा हाडतो तांका वरा जेवणाक तुम जम करताय गे ओय जेजू मोकरता तुम जम करताय गे ओय जेजू मोकरता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता कितलो मोजो करताय तूं सांगोंक जायना तितलो करता तर पाळ म्हजो आदेश दिवन म्हजो संदेश तर पाळ म्हजो आदेश दिवन म्हजो संदेश ऐकातेल्यांक मेळटा शांती स्वीकार केल्ल्यांक लागता जीव ऐकातेल्यांक मेळटा शांती स्वीकार केल्ल्यांक लागता जीव तुम जम करताय गे ओय जेजू मोकरता तुम जम करताय गे
म्हजो मोकताय तूं सांगोंक जायना तितलो प्रकार कितलो म्हजो मोकताय तूं सांगोंक जायना तितलो प्रकार कितलो म्हजो मोकताय तूं सांगोंक जायना तितलो प्रकार आज परत तुका आनी म्हाका आमकां एक आपोवणें परत एक तुजी आनी म्हजी आमची विंसवण जेजू करता आनी सांगता तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना हांवें तुमकां विंसून काडलां हांगा असल्या हर एकल्याक तो आज विंसून काडटा ताजी खुशी करूं ताजो पाटलाव करूं ताजें उतार आयकूंक ताजें उतार स्विकार करूं ताजें उतार सत मानूंक ताज्या उतरां प्रमाणे जियोंक मात्र न्ही ताजो पाटलाव करचो म्हळ्यार संवसाराचो त्याग करचो खरोच तुजे समोर करताय तर ह्या फुडां सेवका फाटल्यान वचनाका संस्था फाटल्यान वचनाका धर्मा फाटल्यान वचनाका जाती काती म्हणून हाच्या फाटल्यान ताच्या फाटल्यान वचनाका खंयच्याय राजकीय फुडाऱ्या फाटल्यान वचनाका ह्या खरेंच तूं सोम्याचो पाटलाव करून कुशी व्हरताय तर तुज्या बिजनसा फाटल्यान वचनाका ह्या संवसाराच्या इश्टां फाटल्यान वचनाका एकल्याक दुनियाची सेवा करूंक जायना म्हणजे जेजूस म्हणटा खरेंच तूं सेम्याची सेवा करून कशी व्हरताय तर आज पाठ कर ह्या संवसाराक पयस कर त्या देवसाराक आनी पाटलाव कर जेजूचो त्याग कर ह्या संवसाराचो करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू करतो म्हाका दोशी करतो म्हाका मायपासी करतो म्हाका धादोशी करतो म्हाका मायपासी सेवे तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवे तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी मोग करून म्हाका जाय जेजू वेग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे
तुझ्या भरतो म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्या तुझ्या भरतो म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्या जानवायेन सलय म्हाका घोषण हांवें स्वीकार करच्या घोषण हांवें स्वीकार करच्या जानवायेन सलय म्हाका घोषण हांवें स्वीकार करच्या घोषण हांवें स्वीकार करच्या करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या गोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या गोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू लाभय म्हाका तुजे करपा सेवा हांवें तुजे करच्या तुजी करपा सेवा हांवें तुजी करच्या पावय म्हाका सर्गी राजाक थंयसर हांवें महिमा दिवच्या थंयसर हांवें महिमा दिवच्या पावय म्हाका सर्गी राजा थंयसर हांवें महिमा दिवच्या थंयसर हांवें महिमा दिवच्या मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या गोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या गोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या गोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या गोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या गोरसाक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू मोग करून म्हाका जाय जेजू सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसचे आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या सर गरजां खातीर कितें पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दिता उगडापें करता त्यो सर गरजो जेजूच्या नांवान वय बापाच्या पांयां तळांत आमी दवरूंक वेता तुमी मागा वय जेजूक सत मानून मागा ताजे उतार स्विकार करून मागा वय दोग्यात एक सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणा ताजे 1000 परंगा आसा देखून मागा आनी कितें ताज्या नांवान आमी मागता हांव बापा लागीं मागून ताणें आमकां दिता म्हणा देखून मागा तुमी घेतल्या सदां तुमकां मेळटलें बोड्या तुमकां उक्तें जातलें म्हण ताणें आमकां वय धैर्य दिलां मात्र न्ही आमचो भावट परस्पातीन विश्वास ताणें घट केला तीर केला ताज्या उतरांचेर देखून ह्या घडये हर एक गरज जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरून बापाची आमी कृपा मागता आसतना आदार मागता आसतना वय गावी आमी श्लोक
स्वीकार करचो मी जिये मोजा सुखाची धुळीत पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार करचो मी जिये मोजा सुखाची धुळीत पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे. या घडये कोण खुशी व्हरतात 120 फूल परमळीक फूल भोव मोगाचें फूल देवाक मानवाचें फूल जावन तुमकांच तुमी भेटोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. वय तुमी ताका मोगाचें जायचे तर आमी ताजो अर्थ मोग करीत येतो ताजो मोग करून आयच्या दिसांत ह्या घडयेतावन वय बापा तुका आमी जावंक खुशी व्हरता मोगाचें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी जावंक खुशी व्हरता मोगाचें वय ह्या संवसारांत आसतानाच तुज्या सेवेंत तुका जावंक आमी खुशी व्हरता मोगाचें मात तुजें उतार पाळून आमी खुशी व्हरता तुका जावंक मोगाचें तुजो आदर आनी आशिर्वाद जोडून वय आमी खुशी व्हरता तुका जावंक मोगाचें मात न्हय वय कितें तुका मानवात तेंच जिवीत जेवन आमी खुशी व्हरता तुका जावंक मोगाचें म्हणलें ह्या घडये उबे रावात कित्याक ताजी कृपा नासतना ताजो आदार नासतना ताजो आशिर्वाद नासतना खंडीत जावन आमकां कितें तो खुशी व्हरता तें जिवीत जेवंक सादस ना देखून ह्या घडये आमी खुशी व्हरीच जाय वय बापा ह्या दिसा तावन निमाणी घडी पर्यंत त्या संवसारांत हांव जियेता पर्यंत संपूर्ण तरान तुजे कुशेक खालतीमान घालन तुज्या उतरांक खालतीमान घालन तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयली ती सताची नितीची जिविताची वाट चलोवंक हांव खुशी व्हरता देखून बापा वय कितें म्हणजे तें उणेपण आसा अस्कत काय आसा तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कितें म्हणजे वायट संवय आसात कितें म्हाका तुजेतान पयस करता कितें म्हणजे तें आळसाय हाडटा कितें तें हांवें दिल्ली ती बस म्हाका पाळूंक सोडिना खंयची ती सकत ह्या संवसाराची काळोखाची सकत म्हाका वय तुजेतान दुस्पटायता वय तुका कळीत आसा बापा कितें तें म्हणजे तें आसलें उणेपण अस्कत काय हे जावं पुरो म्हणजे वडण्यो आशा ताळण्यो वय म्हाका तो वेळ दिवंक सोडिनात तुज्या पांया तळा बसूंक सोडिनात तुजी खुशी पाळूंक सोडिनात मागणे तुजे सशी येवंक वय सोडिनात तें सकट आयच्या दिसा बापा म्हणजे ताण पयस कर म्हणून ह्या घडी आमी मागोवंक वता वय बापा तुजी कृपा नासतना आमी कितेंच करूंक शकना तुजी कृपा आसल्यार मात्र आमी सर वायटाच्या विघ्नाच्या आनवानाच्या अवघडाच्या मातने सर ताळण्याचेर वडण्याचेर आशेचेर जैत व्हरूंक शकता बापा देखून ह्या सत तुज्या भुरग्यांक ती खुशी व्हरतात तुजो वर्त मोग करूंक ती खुशी व्हरतात वय तुका संपूर्ण तरां वळखून तुज्या मोगांत रावंक ती खुशी व्हरतात बापा ह्या घडयेत तांकांच तें एक सोबीत फूल जावन समर्पीत जावंक एक जिवें बलिदान जावन तुका मानवाची जिणी जिवंक ती खुशी व्हरतात बापा देखून कितें तांकां अडकळ आसा कितें तांचें तें उणेपण आसा कितें तांचें तें वायट संवय आसात ह्या कितें तांकां वय तांची भास पाळूंक वय सोडिना तें सकट तुका कळीत आसा बापा देखून तुज्या कृपेन तूं तांकां भर तुज्या सक्तेन तूं तांकां भर तुज्या त्या दैवीक जानव्यान तूं तांकां भर तुज्या त्या मोगान तूं तांकां भर तुजी काकळूत दाखोवन कितें ह्या फुडें आमी केल्लो त्यो सुखे संपूर्ण तरान आमकां भोगसून आनी मुखार सुडसुड्यान उर्बेन उमेदीन भावार्थान भरवशान पाती विश्वासपणान तुजो मोग करूंक तुजी सेवा करूंक तुज्या खुशे खालतीमान घालूंक मात न्ही कितें तूं आमकां वय करूंक आपयताय तें काम करूंक ती सेवा करूंक जशी कृपा आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार करचो मी जिये मोजा सुखाचे धुळीत पडो वेच्या पयले करतो ते तुज्या मोगाचे स्वीकार करचो मी जिये मोजा सुखाचे धुळीत पडो वेच्या पयले करतो ते तुज्या मोगाचे. सगळे बसात आज जेजून सिमांक हें सवाल केलें सिमांव जुवांच्या पुता तूं खरेंच म्हजो मोग करताय गे म्हणून आनी सिमांव पेद्रोन जाप दिली वय सोम्या तूं जाणें हांव तुजो मोग करता म्हणून तर ताका एक जबाबदारी जेजून दिली सरे म्हज्या शेळ्यांक म्हणून आमकां हर एकल्याक एक ना एक जबाबदारी देवान दिल्या पयल्या सुवाते तुमच्या अधीन दिल्ल्या तुमच्या स्वाधीन दिल्ल्या त्या शेळ्यांक सरूंक जावं पुरो तुमचीं भुरगीं
ह्या जावं पुरो तुमच्या सेवे मारिफात ताची भुरगीं पूण खंयच्या उर्बेन उमेदीन ती सेवा केल्याय तुवें ह्या कसो तो आत्मीक सरव तुज्या भुरग्यांक तुवें दिलाय तुका आसता विचार जावं पुरो येदोळ पर्यंत दिवंक चुकलाय आनी ह्या फुडें दिवंक कशी व्हरताय तर तुज्या भुरग्यांक देवाची खरी वळख दिवंक कशी व्हरताय तर ह्या तांकां आनीक चड आनी चड देवाचे उतार दिवन देवाची वळख दिवन देवाच्या शिवची वाट तांकां दाखोवंक कशी व्हरताय तर उबें राव मागणें तुज्या अधीन दिल्लें तें काम कितें आसा तें आनीक उर्बेन उमेदीन करूंक तूं कशी व्हरताय तर उबें राव वय तुजें समर्पण तूं आनीक संपूर्ण तरान ताज्या मना खातीर महिमे खातीर ताका मानवंच्या रितीन करूंक कशी व्हरताय तर उबें राव कित्याक आमी प्रत्येक तरां मागोवंक वेता ह्या फुडां ताजी सवा आनीक दोट्ट्या मापान म्हणल्यार बरी उर्बेन म्हणल्यार बरी उमेदीन म्हणल्यार बरी व्हरत्या मोगान म्हणल्यार बरी सुडसुड्यान म्हणल्यार बरी कोणी कितें म्हणून दिता म्हाका तें परवान ना पूण हांव सोम्याच्या मोगान वय म्हजें समर्पण करूंक खुशी व्हरता म्हणून कोण खुशी व्हरतात उबे रावत ह्या घडये खंडीत जावन तुमकां आदार आशिर्वाद मेळटलो मात न्ही आज जावन नव्या जिविताची वाट तुमकां उक्ती जातली आनी त्याच्या सेवेंत वय ताज्या पांयां तळा ताज्या हजरपणांत वय येदोळ मेळनातलो संतोश वय तुमी हांगासर जोडटल्यात मात न्ही आनी की चड आनी चड जायत्या शेळयांक पोसची ती उर्बा तुमच्या थंय येतली खंडीत जावन येतली त्या खातीर आमी मागोवंक वेता वय बापा आमी कशी व्हरता जायतीं जाणां आमी तुवें आमकां विंचलाय आमी तुका विंचून काडूंक नाय येतेच फळ दिवच्या खातीर तुवें आमकां विंचलाय आज जावन आमी फळ दिवचे बरी वय तुजो पवित्र आत्मा आमचें तें हर एकल्या तें येवन बिडार करून दी बापा पवित्र आत्म्याद्वारे तुजो मोग आमच्या काळजान तूं भर आनी त्या मोगान तुजी सेवा करूंक आमचें तें असलें उर्बा उमेद सुडसुडे तूं वाडय आनी सडय बापा वय सडीत मापान आनीक चड आनी चड आमच्या मागण्याद्वारे आमच्या वावराद्वारे आमच्या त्यागाद्वारे मात्र न्ही आमच्या शेगुणाद्वारे आमच्या बऱ्या सालीद्वारे त्या शेळयांक बरो सरव दिवंक मात न्ही तांची थान भागोवंक भूक थांबोवंक कितें आमी करूंक आसा ती वाट आमकां दाखय बापा वर्त्या मोगान ती सेवा करूंक वय मोग बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो त्रिएका देवाचो मोग आमच्या काळजांत वाडय आनी सडय मात न्ही आमच्या मनांत ती जाणवाय वाडय आनी सडय आमकां तूंच वाट दाखय सोम्या वय तुजी खुशी आमकां कळीत कर तुका मानवांच्या रितीन कशें आमी जियेजें म्हणलें तूं आमकां दाखोवन दी बापा खंयसर आमी सुकल्या रे वय तूं आमकां ती सूख दाखोवन दिताना तीच दिताना वय खालत्यापणान ती स्विकार करूंक तुजी कृपा दी बापा वय कितें कशें ह्या संवसाराक आमी फाटी वसान अशें ह्या फुडां तुज्या एकवटांत रावंक तुज्या उजवाडांत चलोवंक आनी तुज्या उजवाडांत आसलेल्या सवय एकवटांत आसलेल्या सवय आमचो एकवट घटकन जिवंक जायची कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन स्वीकार कर सोमिया हे फळ जिजे मोजा सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया हे फळ जिजे मोजा सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे सगळीं बसात आमी आयकलें देवाचें उतर जेजू ह्या संवसारांत आसतना ताणें सर्वांचो मोग केलो वय पक्षपात नासतना ताणें मोग केलो ल्हानांचो व्हडांचो दुबळ्यांचो धाकट्यांचो महान पातक्यांचो नितीवंतांचो सगळ्यांचो ताणें मोग केलो आमच्या जिवितांत जावं पुरो आमी निष्पक्ष जावन मोग करूंक ना येदोळ पर्यंत करूंक आमी चुकल्या पण आज आमी देवाचें उतर आयकलां खरेंच आमी देवाचो मोग करता तर आमच्या भाव भयणीचो आमी मोग करूंक आसा एकाच रितीन थोड्यांचो चड थोड्यांचो उणो न्ही जेजून केल्ल्या बरी हर एकल्याचो मोग करूंक कोण कशी व्हरतात आज जावन निष्पक्ष जावन पक्षपात नासतना वय सगळ्यांचो एकाच रितीन ना इल्लो चड ना इल्लो उणो ना ताका इल्लो चड हाका इल्लो उणो ना निष्पक्ष जावन वय सगळ्यांचो जावं दी दुबळो धाकटो पातकी आनी नितीवंत गुरेस्त त्या दुबळो शिकपी अशिकपी कोणी तो जावन दी वय जाय तो काळ सोम्याच्या एकवटांत आसलो या नासलो नव्यान कोणी येतली हांव येतली कोणी ती जावन दी पूण हर एकल्याक सेवेंत रावन ह्या हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या वरी हर एकल्याक हांव तो दैवीक मोग दाखोवंक कशी व्हरता म्हणलें उबे रावात वय बापा तूं आसाय तो खरो मोग दैवीक मोग वय निश्कपटी मोग निस्वार्थ मोग पवित्र आनी आपुट्ट मोग सदांकाळ बाळसो मोग आपारमी तुजो मोग वय त्या मोगाक गड ना तळ ना रुंदाय ना उंचाय ना
तो मोग तूं जावन साय बापा तसो मोग आमी पळयता तुज्या पुत्र जेजू ते त्याच मोगान तूं म्हाका भर बापा तसो मोग हेरांक दाखोवंक तूं म्हाका कृपा दी बापा त्या वरवीं मात्र आमी तुजीं भुरगीं म्हणून दाखोवंक शकता आनी जर तर पवित्र आत्मा आमचें तें आसा जाल्यार तसोच मोग आमकां दाखोवंक तो पवित्र आत्मा म्हणटा वाट दाखयता वय एक फळ जावन आसा त्या पवित्र आत्म्याचें मोग तसो मोग पवित्र मोग आमचें थंय भर बापा आनी सर्वांत वय तो मोग आमी दाखोवन त्या पवित्रपणान जियोवन ह्या फुडें जायत्यांक तुजे सरशें हाडूंक तुजी खरी वळख दिवंक ह्या आत्मीक खाणा खातीर आमी लालेवन तानेवन बुकेवन तुजे सरशें आयल्या मात पावाना हेरांकी तुजे सरशें हाडूंक आमच्या मोगा वरवीं वय तांचे आत्मे बचाव करूंक तो खरो मोग तांकां दाखोवन तुजी खरी वळख तांकां दिवन त्या मोगा द्वारीन तांकां तुजे सरशें हाडूंक तूं म्हाका वाट दाखय बापा मागणी करपा तूं लाभय बापा धैर्य म्हाका दी बापा आनी कितें हांवें करूंक आसा तें म्हाका कळय बापा ह्या सगळे ह्या स तुज्या भुरग्यांक कितें ते खुशी व्हरतात ह्या सगळे तांचे सकी ती कांयच करूंक शकनात तुवेंच म्हळें म्हजे वयल्यान तुमी कितेंच करूंक शकनात म्हणून देखून तूं आमचें थंय येवन बिडार कर तुज्या आत्म्या द्वारे ते प्रेरण दी ती वाट तूं आमकां उक्ती कर आनी तसो निश्कपटी मोग निष्पक्ष जावन सर्वांचो मोग करूंक जाय कृपा आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन स्वीकार कर सोमियाने फूल जिडे मोजा सुखाचे दोळी पडोन वेच्या पयले करतो ते तुज्या मोगाचे स्वीकार कर सोमियाने फूल जिडे मोजा सुखाचे दोळी पडोन वेच्या पयले करतो ते तुज्या मोगाचे सगळे बसात देवाचे उतार सांगता संपूर्ण मोग भें धांवडयता म्हणून आज तो संपूर्ण मोग आमच्या थंय नातल्या वरी तरातराचें भें आमकां दोसता खंयचेंय तें भें तुमकां आसा तें तुमच्या थंय पयस राज्य जाल्यार उबें राहा खंयचेंय तें भें जावं दी मरणाचें भें या जडटेचें भें या पाताक आदार लायले वरी कितें जायत म्हणलें भें या कितेंय पिडेचें भें दुस्मनाचें भें ह्या प्रकृतींत जगलाण्याचें गडगड्याचें ह्या उदकाचें उज्याचें जीवदाळ्यांचें ह्या मनजातीचें ह्या सोन्या माजरांचें खंयचें भें तुमकां आसा जाल्यार खंयचेंय भें ह्या पाल्याच्या विशयांत ती कंत जावं दी ह्या कोण कितें खरीत म्हणल्यार भें आसा तर कितें जायत म्हणल्यार भें आसा जाल्यार उबें रावा हर एकल्या तें कितें ना भें आसतात देखून खंयचें तें भें तुमकां आसा जाल्यार संपूर्ण तरान आज ताजें निर्मुलन जायचें होय आनी आमी धैर्यादीक जायची कित्याक आमकां भियोंक करता तो आत्मो देवान दिवंक ना आमकां धैर्यादीक आत्मो दिला म्हणटा जावं दी वडिलांचें भें आसा जावं दी सेवकाचें भें तुमकां आसा खाय नाल्यार वय देवाच्या उतरांचें भेंय तुमकां दोसता त्याक देखून सद्याचें उतर आयकूंक तुमी खुशी वरिनात तें उतार तुमकां तेदविता म्हणून ह्या बेश्टयता म्हणून ह्या जावं पुरो आमचें सुखी दाखोवन दिता म्हणून थोड्यांक जावं पुरो देवाचें उतर आयकोवची भिरांत आसा तें भें आसल्यार उबें रावा खाडी जास ह्या फुडां देवाचें उतर आयकोनूच चड आनी चड आयकोनूच आमी आनी कितें धैर्यादीक जायची तो पवित्र आत्मा आमचें तें आसा तर आमकां धैर्यादीक करता होय आमचें तें असलें सर भें भिरांत कावजें न्ही आकांत पयस करता आनी ताजें आजारपण आमचें तें आसा जाल्यार ना भें ना भिरांत ना कावजें न्ही ना आकांत खंडी जावं आसूंक सादच ना देखून ह्या घडये खंयचें तें भें कसलें तें भें तुमचें तें आसा जेजू कळीत आसा तुमकांय कळीत आसा देखून सर्गीच्या बापा 360 फावटी तुज्या उतरां द्वारे तुवें म्हळें भियेनाका हांव आसा तुजें सवें म्हणून आनी तुका वळखलीं भियेनात तुका सत म्हणटलीं भियेनात तुका स्विकार केल्लीं भियेनात कोणी आपणायलां तुका तांच्या मनान घालून कोणी रत्म्यांत तांच्या थंय ती भियेनात बापा कित्याक तुजें उतार तांकां धैर्य दिता तुजो आत्मो तांकां धैर्य दिता मात्र न्ही आनी चड आनी चड तुजें हजारपण तांकां धैर्य दिता मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक तूं वेडो घालताय म्हूण तुजें उतार सांगता कालक्या पालक्यान चलता तरी हांव भियेना कित्याक सरस्वत म्हजें सवय आसा म्हूण तुजें उतार सांगता तुजो दांडो आनी तुजें भेत म्हाका धैर्य दिता म्हूण तुजें उतार सांगता एका बळवंतवीरा सारको सरस्वत म्हज्या उजव्याक उबो आसा म्हूण तुजें उतार सांगता हर एका रितीन तुजें उतार आमकां धैर्य दिता बोळ दिता
देखून ह्या उतराद्वारी ह्या स तुज्या भुरग्यांक असलें संपूर्ण भे वय उमटून काड बापा आनी संपूर्ण मोग तांचे थंय आसा कर त्या बरें तांचे सगळें भे पयस सरतलें आयच्या दिसा ह्या घडयेंत कसलेंच भें तांचे थंय आसूंक नजो तांकां दसूंक नजो देखून तो भियासो आत्मा तांचे थंय आसा तो उमटून काड बापा आनी तुजो दैत दिवचो तो पवित्र आत्मा तांचे थंय येवन बिडार करूंक तांच्या काळजांत मनांत तांच्या कुडींत येवन बिडार करूंक वय आमी खुशी व्हरता बापा त्या पवित्र आत्म्याक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं आमकां फावो कर आमकां धैर्यादी कर बळवंत कर त्या वरवीं तुका साक्ष जावन जियोंक तूं आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर सोमिया जिणे मोज्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया जिणे मोज्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे. सगळें बसात कोणाक देवाचें उतर आयकतना न्हीद येता ह्या वाचूंक नाका ह्या वाचूंक तो सैतान सोडिना वाचूंक खुशी आसा पूण वाचता वाचतना मन खंय चंचल जावन ह्या संवसारांत भोंवन आसता कोणाक पवित्र आत्म्याची ती कृपा जाय देवाचें उतार वाचच्या खातीर वाचलें तें उतार जाणा जावच्या खातीर मागणी देवाच्या उतरांत द्वारे आनी कितें दैवीक जानवाय जोडूंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात आज जावन देवाचें उतार वय निरंतर तें वाचूंक मात्र न्ही वय तें उतार कोण बरें करून समजा सारकें सांगता तांकां आयकूंक मात न्ही हांगा येवंक त्रास जाता जाल्यार ते युट्यूबार म्हणी खंयसर तें आमकां फावो जाता थंयसर परत तें आयकून देवाचें उतर आयकून स्वता मिस्तर जाणा जावंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात कित्याक जायत्यांक आज जिवीत ना कित्याक देवाचें उतार तांणी देगेक दवरला देवाचें उतार आयकूंक ती खुशी व्हरिनात देवाचें उतार ती वासिनात देखून जायतो वेळ जावं पुरो मोबायलाचेर ह्या संवसारी राठावळ्यांचेर करसून आसात देखून आज जिवीत तुमी होगडायला पूण आज तावन ह्या घडये तावन वय कितें तुमकां जिवीत जोडूंक अडकळ हाडटा तें सकट पयस करा मोबायल पयस करा संवसारची राठावळी पयस करा संवसारची इश्टगात पयस करा वय खाणा जेवणाचो अरबसो पयस करा ही संवसारची आशा वस्तूंची पयस करा वय हाका मेळ्याचे ताका मेळ्याचे हांगा वसाचे थंय वसाचे म्हणल्यार ते चिंता पयस करा आनी सोम्याच्या पांया तळा बसूंक खुशी व्हरा मरये बरी ताका आयकूंक खुशी व्हरा ताजें उतार वाचूंक खुशी व्हरा वय दावीद राया बरी ताजें मुखामळ पळोवंक खुशी व्हरा वय मुखामळाचो पर्जळ जोडूंक खुशी व्हरा मात न्ही ताजो नियाळ करूंक खुशी व्हरा धर्मशास्त्र परत आमच्या वंटार आसूं म्हणून देवाचें उतार आमकां उलोव दिता जोशुआच्या बुकांत तेंच उतार परत वाचूंक तेंच उतार परत आयकूंक मात न्ही समजनातल्यार कोण समजयतात तांचे सशी वचून ते समजून घेवंक आज देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवन म्हणून आतां आमी मागोवंक वेता वय बापा तुजें उतार धाडून तुवें आमकां वय सर्गीच्या राजाचे गोट स्वता मिस्तर कळीत केले तें उतार आमी आयकल्ल्या वरवीं स्विकार केल्ल्या वरवीं सत मानलेल्या वरवीं आज आमकां महिमा तुजी पळोवंक तुवें फावो केलां बापा तुवें मारताक म्हळें तूं सत मानशे तर देवाची महिमा देखतली म्हणून आज खरें सत मानलेल्या वरवीं आमकां जायत्यांक ती महिमा देखूंक तुवें फावो केलां सत तुवें उगडापें केलां सर्गीच्या राजाचे गोट स्वता मिस्तर तुमकां कळीत केलें बापाची पुताची पवित्र आत्म्याची खरी वळख तुवें आमकां दिलाय मात न्ही तुज्या उतरां द्वारे आज जिवीत तुवें बरोवन अमतोच्या मापान तुवें आमकां झोण दिलाय आज संवसारान मेळना ती शांती तुज्या उतरां द्वारे आज संवसारान मेळना तो मोग तुज्या उतरां द्वारे आज संवसारान मेळना ती जनवाय तुज्या उतरां द्वारे आज संवसारान मेळना तो वय संतोष तुज्या उतरां द्वारे आज तुवें आमकां झोण दिलाय तर ह्या सर्वांक सर आमच्या भाव भयणीक तिस्स शांती तस्स संतोष तिस्स जनवाय तिस्स सकत तिस्स कृपा तस्स उजवाड तुज्या उतरां द्वारे बापा वय आमकां जाय देखून तुजें उतर आनी चड मापान आयकूंची ती उर्बा तांच्या ती वाडे आनी सडे वाचचे ती उर्बा वाडे आनी सडे वय पवित्र पुस्तक तांच्या वय दोळे आमकां धोरण त्या पवित्र पुस्तक प्रथम स्थान दिवन जियोंक तूं तांकां वाट दाखय बापा ह्या संवसाराचे सर राठावळी तांचे तान पयस कर इश्टगात तांचे तान पयस कर वायट सवय तांचे तान पयस कर कितें तांकां तुजें उतर आयकूंक ह्या वाचूंक ह्या जाणां जावंक स्विकार करून अडकळे हाडटात ते सर अडकळे तांचे तान पयस कर न्हय आज तावन ह्या घडयेतान तुज्या उतरां द्वारे तुवें बसयलें तें जिवीत भरोन तुज्या मापान तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता आमेन. स्वीकार कर सोमिया जिणे मोज्या सुखाचे धुळी पडो
वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार करचो मी आहे फोन जिणे मोच्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे सगळीं बसात कोण सम्याच्या सेवेक समर्पीत जावंक कशी व्हरतात उबे रावात आनी ती सेवा करूंक तुका एकच फावटी वाट उक्ती जायना वय दाविदाक विंचून खाटच्या पयलें तो आसलो खंय त्या बोकऱ्या फाटल्यान मोयजे आसलो खंय 40 वर्सां थंयसर फारवाच्या रावल्यारांत 40 वर्सां ताच्या मामाच्या जेत्रोच्या घरांत देखून साबार फावटी आमकां सेवेंत बर्थे जायचे जाल्यार आमी खालतीन जायचे पहिले ल्हान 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 सेवा करूंक आमी खुशी बरी जाय त्या दाळ मात तुजें विश्वासीपण पळोवन तुजें कालतेपण पळोवन तुजें प्रामाणीकपण पळोवन देव तुका वय मुखार मुखार हाडटा तशें कोणाक वय सोंसणेकायेन सेवेंत भरती जावंक जाय वय खालतेपणान सेवेंत भरती जावंक जाय प्रामाणीकपणान सेवा करूंक कोणाक जाय ह्या विश्वासीपणान अखेरपर्यंत सोम्याच्या एकवटांत रावंक जाय ती मात्र उबे रावत ह्या घडये कित्याक म्हळ्यार हें समर्पण चड तितलें सुलाभाचें न्हय सोंसणिकाची गरज आसा कालतेपणाची गरज आसा प्रामाणीकपणाची गरज आसा वय तुजी म्हणजे आमची परिशा जाता वय एका घडयेक न्ही हर एक घडये म्हणल्यार बरी तें राखोवंक आसा वय आब्रामाक बसयल्लें भुरग्याचें धेने केदाळा 500 वर्सांच्या प्रायर पूण ताका लाभल्लें केदाळ 25 वर्सां उपरांत देखून बसयल्ल्या गांवाक इस्रायल परजेक वय तो बसयल्लो गांव बसयल्लो वय पूण पावल्लें केदाळा 40 वर्सां उपरांत देखून आज ही सोंसणिकाय ना जाल्यार सोम्याच्या सेवेंत रावंक जायना वय ही ल्हान ल्हान सेवा करूंक आमी तयार ना जाल्यार वय खंडीत जावन आमकां मुखार येवंक साध्य जायना साबार भावां भयण्यांनी साक्ष दिल्या हाज्या पयलें वय पयलें खंय पट्टी आसलीं कशें इल्लें वय मुखार येवंक खुशी व्हेली तांणी मुखार बसूंक खुशी व्हेली मुखार बसून आयकूंक खुशी व्हेली फाटीं पळय नासतना फाटीं कोण कितें करता म्हणल्यार तांच्या गमनाक हाडी नासतना वय पळयान गी हर एका रितीन तुजी म्हजी आमची परिक्षा जाता देखून आज ह्या परिक्षेक कोण तयार आसा ती उबी रावात खंडीत जावन ह्या वरवीं मात्र वय कितें म्हणटात हाका ट्रेनिंग म्हणटात ही तरबेती म्हणटात ही तरबेती जोडूंक कोण खुशी व्हरतात मुखार येयात एक दीस तुमकां तो खंय आसल्यार तुमी खंय आनी पावयतलो म्हणल्यार तुमकांच कळटलें ती सोंसणिकाय तुमकां जाय तर त्या प्रामाणीकपणान जिवंक तुमकां जाय तर त्यात विश्वासपणान तुमकां सेवा करूंक जाय तर ह्या घडी उबे रावत आमी प्रत्येक तरां मागोवंक वेता वय बापा तुवें आमकां दाखोवन दिलें पूण जायत ती खुशी वरिनात बापा पूण कोणी खुशी व्हेल्या तांकां तुवें बसयलाय देखून तुजी कृपा तूं तांकां लाभय ह्या तांच्या वय तांच्या सोंसणिकायेंत तांच्या प्रामाणीकपणांत तांच्या विश्वासीपणांत तांकां मुखार येवची वाट जावं प्रवशीत दारवटांतल्यान भितर सरतात पूण तुका सांगाता घेवन तांकां मुखार सरूंक तुजेर पातयेनी दवरून तांणी मुखार सरूंक तुजी उतां सत मानून तांणी मुखार सरूंक तुजी कृपा जोडून तांणी मुखार सरूंक तूं तांकां वाट दाखय बापा मात न्ही वय कितें ती खुशी व्हरतात कितें ती आश येतात वय जावं पुरो एका काळार पट्टी आसली आतां इल्ली मुखार आयल्यान आनीक चड आनी चड वय तुजो मोग करूंक मात न्ही तुका उंच उबारूंक आनी तुज्या महिमेंत भागीदार जावंक ती खुशी व्हरतात तर बापा तुजी खुशी वय तर ह्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन तूं भर सक्तेन तूं भर उजवाडान तूं तांकां हाड मात्र न्ही तुज्या पवित्रत्म्याच्या ध्यानांनी वय खंयच्यान ध्यान म्हणल्यार तुका खुशी तूं खुशी व्हरता त्या ध्यानान तूं तांकां भर खंयची सेवा तांणी खरीच त्या सेवा खातीर तांकां तूं तयार कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन स्वीकार कर सोमिया जिणे मोच्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया जिणे मोच्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे उबे रावलीं सगळीं बसात आनी सक्कट तुमी दोळे धांपात कोणेच दोळे उक्ते करचे नाकात आतां कोण आज हांगासर पयले पुटी आयल्यान ती उबे रावा तुमचे खातीर प्रत्येक तरान मागोवंक
तुमच्या कुटुंबा खातीर हांव मागोवंक खुशी व्हरतां, तुमच्या भुरग्यां बाळां खातीर मागोवंक खुशी व्हरतां, तुमच्या मुखल्या फुडारा खातीर हांव मागोवंक खुशी व्हरतां. मुखार देवाचें येवजण कितें तुमकां आसा तें तुमकां कळीत करच्या खातीर हांव मागोवंक खुशी व्हरतां. आज कोणी हांगासर पयले फावटी येवन पावल्यान तर ती मात उबे रावन ती हेरां बसयलीं तांचे खातीर मागा, हांव मावनपणी मागा. ह्या सर भावां भयण्यांचेर आज देवाचो वर्तो आशिर्वाद देवन येवन दी, वर्ती कृपा तांकां लाभोवन दी. ओ जैतो वय मोग तांकां देवाचो लाभोवन दी. हांगा ती फाटी वेत आसतना वो अनुभव तांच्या जिवितांत सदां काळ उरोवन दी. सोम्याचो मोग करून तांची उर्बा वाडोवन दी. मातने आनी चड आनी चड कितें सता मिस्तर गुट आसात ते तांकां कळीत जावं देत. आनी की चड आनी चड सोम्याची वाट हांगासरची वाट तांकां उक्ती जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. वय बापा ही सर भुरगीं पयले फावटी तुज्या पांया तळा पावल्यांत तुवेंच तांकां हाडलां. कोणाय की तुवें हाडिनातल्यार कोणूच येवंक तुज्या सशी सकाना म्हूण तुजें उतर सांगता बापा. देखून तुजें येवजण कितें आसा ह्या भुरग्यांक तूं कळीत कर. कितें तुवें बसयलां तें जिवीत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तें तुवें फावो कर. ह्या भुरग्यांक वय सोम्या तकलेच्या माथ्यां पांयाच्या थळा पर्यंत तांच्या कुडीची मतीची काळजाच्या आत्म्याची बरी भलायकी तूं तांकां दी. शांती समाधान संतोष मोग मायपास तूं तांकां दी. तांच्या कुटुंबांत तांणी वचून उजवाड जायशें तूं कर. मात न्ही कुटुंबांतल्या हेरांकी हांगासर हाडचे बरी तांकां तुवें विसरून काडलेली पर्जा जावन वय तांच्या मारिपात तुजी खरी वळख कुटुंबांत असल्या हेरांक दिवंक तूं तांकां फावो कर बापा. मात न्ही ह्या घडये तांचे कितें हस्कतकाय आसा जाल्यार ती तांची पयस कर. कितें पातकां आसा जाल्यार ती तुका तांकां बक्षी. तांच्या कुटुंबांत कोण आसात तांकां सगळ्यांक वय ह्या तुज्या भुरग्यां मुखांतर वय तांकां हर एकल्याक तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची वळख तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे देवन सगळें कुटुंब जोशुवेच्या कुटुंबा बरी संपूर्ण तरेन तुका समर्पीत जावन तुज्या सेवेक समर्पीत जावन जिवंक जायची कृपा आनी आशिर्वाद तांकां दिवन आनी चड आनी चड तांकां वय तुजी खरी वळख दिवन तुका विश्वास रावंक प्रामाणीकपणान जिवंक आनी वय तुवें खुशी वेल्यार तुज्या सेवेंत तांणी भरतीच जावंक तूं तांकां वाट दाखय म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे दोळे पडोन वेच्या पयले करतो ते तुज्या मोगाचे. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे दोळे पडोन वेच्या पयले करतो ते तुज्या मोगाचे. सगळीं बसात कोण खुशी व्हरतात. तूं आनी तुजें सगळें घराणें कुटाम वय सोम्याच्या सेवेंत भागीदार जायचे म्हणून ह्या हांगासर तांणी येच जाय म्हणून कोण खुशी व्हरतात. कुटुंबांत तूं एकलो येता एकली येताय जावं पुरो सगळ्या कुटुंबान सांगा येजे. वय भुरग्यांक सांगाता, ह्या व्हडांक सांगाता, ह्या ल्हानांक सांगाता, सगळ्यांनी हांगा येवंक वय देवान वाट उक्ती करी जे म्हणून कोणी खुशी व्हरता जाल्यार उबे रावात. कित्याक आमच्या मागण्याद्वारे मात्रें साद कळनासतना आमी मागलेल्या वरी मात्रें साद वय कित्याक आमी खुशी व्हरता वय पूण देवान ती वाट उक्ती करी जे तांची धरून जाल्ली काळजां मोवाळ करी से. ह्या संवसारांत तांकां विंगड करी से. तांकां हांगा येवची वाट कितें म्हळ्यार तांकां कळीत करी से. मात्रें तांचे तें ताच्या देवाच्या उतरांची थान बूक तांचें तें आसा खरी जे. मात्रें तांच्या जिवितांत कितें चड गरजेचें हें उत्तम म्हणलें तांणी जाणा जावचे खातीर वय तांणी हांगासर येवची ती वाट जेजूनच तांकां कळीत करी जे. देखून ह्या घडये तुमच्या सगळें कुटुंब संपूर्ण तरान हांगासर येवंक तुमी खुशी व्हरतात. वय तर देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार ताजी वाट तांकां उक्ती करून दी म्हणून आतां आमी मागया. वय बाबा तुवें म्हणाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार हांव सत हांव वाट आनी हांव जिवीत तें सत आसा तुज्या उतरांत. तें उतर आयकोवच्या खातीर आसा तुज्या भुरग्यांच्या कुटुंबाच्या सर्वांक तूं हांगासर आपोवन हाड बापा. ती वाट तुजे सचिवची वाट तुज्या पुता जेजून दाखयली तांणी जाणा जावच्या खातीर कुटुंबाच्या सदस्यांक हांगासर येवची वाट तूं तांकां दाखय बापा. मात न्ही तूं संवसार जिवीत संवसारांत आसतना तुज्या पुता तें आसलें तें जिवीत बरोवन तुज्या मापान तें जोडूंक उबे रावन आसले ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्यांनी तें जिवीत जोडचे खातीर हांगासर येवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. आनी त्या वरवीं मात्र जेजू तें मात्र तें जिवीत आसा. कोणा तें जेजू ना क्रिस्त ना तांकां जिवीत ना तुजें उतर सांगता. देखून आज तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तांणी वळखोवच्या खातीर स्विकार करचे खातीर सत मानच्या खातीर आनी तांचो वय सोमी म्हणून तांणी संपूर्ण तरान सत मानच्या खातीर ह्या जाग्यार येवन तुजें उतर आयकोंक ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्याक ह्या सगळ्या तांच्या मतीन तें प्रेरण घाल बापा. आनी बेगीनच वय साद फाल्यांच्या दिसा ह्या कुटुंबाक सांगाता हांगासर येवंक तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे
धुळी पडोन वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया हे फोन जिणये मोजा सुखाचे धुळी पडोन वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे. सगळे बसात निमाने तुमच्या खासगी इराद्या खातीर या कोणी पिडेस आसा जाल्यार उबे रावात. कोणाक वय जावं पुरो काम ना तांकां काम मेळचे खातीर उबे रावात. भुरग्यांच्या दैननांतल्यांनी उबे रावयेत. या कोणाक विजा येवंक आसा मस्त पाटी जाल्या तांणी उबे रावयेत. या कोण शिकचीं भुरगीं आसात त्या शिकच्या भुरग्यां खातीर मागून कोणी उबे रावयेत. वय कोण वायट संवयेंत आसा तांचे वायट संवय सांडून जेसूची येवंक तांकां वाट उक्ती जावं दी म्हणून मागोवंक उबे रावयेत. ह्या घडये फातकांत कोण आसा ती फातकां सांडून संपूर्ण पवित्रपणाची जिणी हांवें जियेसे आत्मीक रितीन वय देवाक मानवाची जिणी जियेसे म्हूण कोण कशी व्हरतात उबे रावात. ह्या घडये कितें तुमचे खासगी मागणी आसा तें सकट जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळ मी दवरया. वय बापा ही सर भुरगीं तुका सत मान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर एकवटल्यान कितें तांणी मागलां तें तुवें दिता म्हणाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता. कितें तांकां गरज आसा मात्र तें तूं तांकां दे. न्ही मर्जेचें गरजेचें मात्र कितें तुका महिमा हाडटा तें तूं तांकां दे. कितें तुजें सरशी येवंक तांकां वाटूक जाता तें मात तांकां दे. आनी कितें चड आनी चड वय तुका वळखूंक तांकां गरज आसा तें सकट तूं तांकां दी बापा. वय कोडीची मती काळजाच्या आत्म्याचे हर एकल्याक तूं बरी भलायकी दी. शांती समाधान संतोष मोग मागपा हर एकल्याक तूं दी. दिसपडतो ग्रास सोडूंक वयर सदांचें काम करूंक तूं तांकां कुडीक बळ भलायकी दी बापा. तांचेच म्हळ्यार घरांत रावंक तांकां आसरो आदार दी बापा. कोणाक वय भुरग्यांचें देन ना ह्या कुटुंबा जिवितांत तो संतोष तांकां जोड दी बापा. आनी कोण रिणांत आसात ते रीण माफी करूंक ह्या रीण फारीक करूंक तूं तांकां वाट दाखय बापा. आनी कोण खंयच्या कश्टांत आसा खंयच्या बेजारांत आसात काळोखांत आसा तांकां उजवाडाक हाड बापा. कितें तुवें बसयलां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें जिवीत ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. स्वीकार कर सोमिया हे फोन जिणये मोजा सुखाचे धुळी पडोन वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे. सगळे आमी दिबी घालया आनी वय परत आमचें समर्पण आमी करया जेजूक. वय जेजू तुजो हांव मोग करता खरेंच हांव तुजो मोग करता. वय ह्या फुडां सगळ्या काळजान मना सक्तेन हांव तुजो मोग करता म्हण जेजूक भास दिवया आनी गावया. तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वात वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर कोणा पासत आमी मागलां तांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे मोडटा
जिविताची जर जीविताची जर जीविताची जर जीविताची जर दिता जीविताची जर जीविताची जर जीविताची जर